नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। फाल्यां रेज मागूस पंचायतीची ग्रामसभा आनी फाल्यांचे ग्रामसभेक विशेष म्हत्व आसा। कारण कितें, आमच्या रेज मागुसाच्या तिरार म्हणजे मांडवी नदीन 5 मजली कॅझिनो येवपाचो आसा। ऑलरेडी सरकारान परमिशनां दिल्लीं आसा आनी ज्या जाग्यार कॅझिनो येता त्या जाग्यार आमच्या वेरे आनी निल्लीचे गांवचे लोक शेकड्यांनी पोटां भरता। त्यांच्या पोटार मारपाचो सरकारचो तो प्रयत्न आसा। आमच्या रेज मागुसाक डोंगर काबार केले, शेतां काबार केली, भाटां काबार केली, तशेंच नेरुली गांव सगळो उध्वस्त करून उडयला हेंच्यांनी। हेंकां देणें घेणें कांय ना। यांचे फक्त पोट चलता म्हणटा ते बिल्डर लॉबीचेर आनी कॅझिनो लॉबीचेर। हेका विरोध करपा खातीर प्रत्येक गांवच्या लोकांन फाल्यां ग्रामसभाक येवचो आनी काझिनो नाका म्हणून विरोध करचो आनी ह्या कॅझिनोक आमी आमच्या गांवांत कसोच थारो दिवचो न्हू। हेंच्या भुलभुलयांक बळी पडो नाका, हे तुमकां खोटें आश्वासन दितले, ह्या फोटिंगांक पातयो नाका। हेंच्यांनी आपली पोटां भरलेल्या कॅझिनोच्या घुसतात अशा नालायक राजकारणी नेत्यांक कशेंच लागीं धरूं नाका। फाल्यां भायर सरोया, इनफ इज इनफ म्हणया आनी आमी प्रखर ह्या कॅझिनोक विरोध करुया, जेणे करून ही घाण आमच्या गांवांत येवचें न्हू। देव बरें करूं।